एक मागे भाव धाकटो भाव तो 25 तारखे येयल्लो हांगा येतकीर आमी बरें एन्जॉयींग बी अशें आशिल्लें आमगे एन्जॉयमेंट बी सगळें सारकें मागीर सडनली ताका ईमेल येयलें काय कितें येयलें तें खबर ना ईमेल येयलें ताका आनी म्हाका म्हणपा लागलो 30 तारखेक आपल्याक दिल्ली मिटींग आहा म्हणून गेलो तो हांवें ताका म्हणलें मिटींग आहा हय आपल्या मिटींग आहा मिटींग आपल्या मेन एक्चुली तो ईद करून वचपाचो ईद करपा म्हणून येयल्लो तो मागीर ओके म्हणलें मागीर मम्मीन आनी पप्पा आनी हांवें ताका बस स्टँडार कुडचड्या बस स्टँडार 9:30 ताका सेटल बसीर मडगांव सेटल बसीर ताका बसयल्लें आनी तो थंयच्यान मडगांव टू वास्को एअरपोर्टार तो फ्लायटान वचपा आसलेलो मागीर हांवें ताका कॉल केलें 11:30 समीर खंय पावलो तूं तो म्हणपा लागलो आपूण एअरपोर्ट पावलो हांगा गोवा एअरपोर्ट वास्को मागीर दिल्ली पावतकीर आपूण तुका कॉल करता मागीर दिल्ली पावतकीर कॉल करता म्हणटकीर हांवें ओग्गी रावलें हेगे फोना वाट पयलें हो कॉलूच करूं ना मागीर लास्टाक हांवें ताका वॉट्सॅपाचेर 9:40 अशें ताका कॉल केलें ताणें बेश्टे 15 सेकंड म्हाजे कडेन उलयलो तो आनी म्हणपा हांवें म्हणलें ताका समीर पहुंच गया तूं हाँ शाहीन पहुंच गया थोड़ा रेस्ट करा बाद में कॉल करता म्हणल्यार अशें 15 सेकंडान तो अशें उलयलो ताणें पूण तो टायर्ड आशिल्लो म्हणल्यार तो एक्चुली तो इतलो फीट मनीस तो केन्ना अशी जी आपल्या न्हीद बी येता म्हणून तो केन्ना तसो सांगनाशिल्लो मागीर तो मिटींग आहा म्हणटकीर आमी बी ताका केन्ना डिस्टर्ब बी तशी करूं ना ताका सॅटर्डे मिटींग आहा आसतलें म्हणून हांवें बी ताका कॉल करूं ना मम्मीन बी ना मम्मी ताका एक्चुली डेली राती कडेन 9 9:30 ताका कॉन्टेक्ट आसतालो भावालो मागीर आयतारा दिसा हांवें ताका इंस्टाग्रामाचेर बी रील शेअर करी ताणें ते रील रिस्पॉन्स दिवं ना हांवें वॉट्सॅपाचेर आमगेलें व्हिडिओ कॉलिंग आसता ताणें रिस्पॉन्स दिवं ना मागीर आसतलो बिजी म्हणून हांवें तें हें केलें राती कडेन मम्मीन आनी ताका कॉलिंग करून ट्राय केलें तेन्नाय मोबायल स्विच ऑफ येवपा लागली मागीर मंडे दिसा 2 तारखेक तेगेलो रूममेट तन्मयन मागे मम्मीक कॉल केलो आनी म्हणपा लागलो समीर सर आजुनूय वेकेशना आसा का म्हणून हांवें सांगलें ना तो दिल्ली मिटिंगेक म्हणून ताणें सांगून गेला म्हणपा लागलो सर आजुनूय पावना थंय सर आजुनूय पावना म्हणटकीर आमी पुलीस मिसींग कंप्लेन केलें आमगे घरचो मनीस रॉनी आनी पुलीस तो गौतम सर आनी एकटो सरान ताका दिल्ली वचपाक तेंच्यांनी प्रोग्रेस चालू तेंगेले दिल्ली तेंगेले लोकेशन हे ते सगळें तेंच्यांनी ट्रेस करपा लागले मागीर भावालो ट्रेस तेंगेले लोकेशन गाजियाबाद लोनी थंय तेंगेलो ट्रेस जालो पुलीस केले सगळें तेंका इन्क्वायरी तेंका कशी लीड मेळटा तशें तेंच्यांनी केलें तो लास्ट लीड तांकां ते एक्चुली गोंया येवपा रिटर्न आशिल्ले तुमी एक लीड मेळ्ळो तांकां लीड म्हणटकीर ते लीड म्हागे भावान कोणा ट्रान्जॅक्शन केल्लो पळय तो ट्रान्जॅक्शन तो सस्पेंड मिन्स ताणें म्हागे भावालो फ्रेंड ताणें तो भावालो फ्रेंड तांकां व्हरून दाखयलो ताका खंय ताका मारून दवरलो आनी ताका खंय रॅप करून टॉयलेटीन दवरलें तें सगळें तें खंयची एनजीओ काम करतालो तो लायट हावस तेगे लायट हावस पुणे तेगे दिल्ली बी आहा औरंगाबाद आहा आनी ओडिसा बी आहा तेगेले तुमकां कितें दिसता सगळें षडयंत्र आसलें तें सगळें तेगे फेक ताका ईमेल करून ताका थंय आपयला तो आमकां केन्नाय अशें फणीपण करून तो केन्नाय भावालो स्वभाव कसो आसता हांगा सगळ्यां तूं विचार मागे भावाले सगळे बिहेवियर लोकांक हांगच्या लोकांक खबर आहा तो कसो तो कोणाक कांयच म्हणपाना तो म्हणजे हांगा 30 तारखेक गेलो म्हणटा पळय तेजे पयलीं खंय आसलो खंय काम तो पुणे काम करिल्लो पुणे काम करतालो फक्त वेकेशना लागून ईदा लागून तो येयल्लो हांगा 25 तारखेक तो म्हाजे कडेन हांव सावड्डे रावता तो म्हाजे कडेन येयल्लो थंय रावपाक मागीर तो 30 तारखेक मिटींग आहा आपल्या मिटिंगा आपयला म्हणून तो मिटिंगेक गेलो तो तितलो आनी कांय ना नमस्कार आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या गुडेमळ ह्या वाठारांत भितर आसा आनी गुडेमळ वाठारांत जर पळयत जाल्यार एक फॅमिलीचेर एक भयणीचेर एक आवय आनी एक बापाचेर एक मोठी संकट येयल्ली आसा तो तेंचो चेडो ना जावन आतां चेड्याची मर्डर जाला ही तेंची फॅमिली म्हणटा की प्री प्लॅन जो आसा तो मर्डर केल्लो आसा आतां कोण हो समीर शेख आसा जो समीर शेख गांवांत भुरग्यांक पयलीं ट्युशन दितालो आनी ट्युशन दिता खंय तरी एक आपूण शिकलो आनी वाडलो आनी एक एनजीओक तो काम करपाक लागलो आनी एनजीओ काम करता आसतना पुण्या सारकें शहर किंवा बाकीचे तेंचे ब्रांचायज आसा तितूंत काम केलें तेणी आनी एक नावलौकीक केलें आनी एक ह्या हितूंतल्यान तो वयर सरलो आनी आमी पळयता यूपी सारक्या आयज तेजी बॉडी मेळटा
जेन्ना तो हांगा घर येयलो घर कित्याक येयलो की तेंची ईद आसलो आनी ईद सेलिब्रेशन करपा खातीर तो 25 तारखेक घर येयल्लो आनी ते नंतर तेजी भयण हे ते सगळे वावरतालो पूण अचानक ताका एक मेल येयलो आनीक इमर्जन्सी ताका वचपाक पडलें आनी मेल सुद्दां असो येयल्लो आसा तो फेक मेल हें आयज खंय तरी प्रकट जाल्लें आसा आमीक ह्याच गांवांक भितर गुड्डेमाळा आसा फाटल्यान पळयता सगळे लोक जे आसा हळहळ व्यक्त करता की बरो भुरगो जो कोणाच्या वाटे वचपी न्हू आनीक अनेक भुरग्यांनी तेजे कडेन शिक्षण घेतलें आनी तितूंतल्यान भुरगेय वयर सरले आसा आनी तोवूय खंय तरी वयर सरतालो पूण अशे परिस्थितींत युपीक तेजी मर्डर जाता आनी ती बॉडी आयज हांगा हाडटा ही युपीक जेन्ना मर्डर जाता तेन्ना आमी पळयता PSI जो आसा गौतम हेणी खूब प्रयत्न केले आनीक एक फूल टीम जी आसली ते युनीट दिल्ली किंवा ती UP पावले आनीक तेजे जो हे आसलो फोन रिकॉर्ड आसलो फोन कॉल्स आसले हे सगळे रिकॉर्ड जाले आनी त्या हितूंतल्यान ताका धरलो गेलो भयण आसा तिणी सांगलें आसा की 25 तारखेक तो येयल्लो तेजे नंतर तो जेन्ना भायर सरोन गेलो तेन्ना तो फोन कॉल जे आसा ते आपल्या आवयल्याक घेतून जालो इंस्टाग्रामाचेर हे आसले तेवूय तो रिप्लाय दिवन जालो तांकां खंय तरी डावट पडलो आनी तेजे तेजो फ्रेंड आसलो जो समीर शेतालो तेणी विचारलें की वेकेशनाक गेल्लो समीर आजून हें जालां काय मग तेन्ना तांकां डावट पडलो 30 तारखेक तेंच्या रिसर कंप्लेंट जी आसा ती कुडचडे पुलीस स्टेशनार दिली आनी तेजे नंतर 3 तारखेक तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट दिल्ली आनीक तेजी चवकशी जी आसली त्यो चालू आसली आनीक वालोर म्हणटा गौतम साहेबा लोक सुद्दां म्हणटा की गौतम साहेबान PSI जो आसा तेणे एफर्ट घेतले कारणान आयज ही खंय तरी समीराची बॉडी तरी हाती लागली आसा तेजे बरोबर जो रॉनी जो आसलो तो आसलो आनी तेणी सांगलें की ते 5 जाण फ्रेंड आसले आनीक 5 जाण फ्रेंडा भितर हे सगळे घडामोडी जाल्ले आसा 2 जाण जे आसा ते फरार आसा एकटो जो 2 जाण आसा ते पुलिसाच्या ताब्यांत आसा आनी ते दिल्ली पुलिसांच्या स्वाधीन आसा आनी दुसरी जी आसा हेंचे जे 2 जाण पळोवन गेल्ले आसा तेंचे फोनूय बीन स्विच ऑफ आसा आनीक जेन्ना ते भाड्याचे तो तेंचो फ्रेंड जो आसलो समीर आसलो तो भाड्या रुमार रावतालो तेन्ना जर भितर वचून जर पळयत जाल्यार तेजी जी बॉडी आसा समीराची ती टॉयलेटींक भितर जवळ 100 कपडे जे आसा ते 100 कपड्यां भितर चादरांक भितर गुटलान तो टॉयलेटींक दवरला आनी जेन्ना पुलिसान पळयलें जाल्यार सगळी बॉडी जी आसली ती कुजोवन गेल्ली डिकम्पोज जाल्ली आनी तेच परिस्थिती ते बॉडीचे जे पोस्टमॉर्टम आसा तेवूय केल्लें आसा आनीक त्या हितूंतल्यान सगळें समोर येयल्लें आसा की ही बॉडी जी आसा ती समीर शेकाली आसा आनीक इन्वेस्टिगेशन जें आसा तें चालू आसा जो PSI आसा गौतम शेटकार हो अजून UPक आसा आनी जे फरार आसा 2 जाण तेंचो शोध जो आसा तो युद्ध पातळीचेर चालू आसा.